भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. दंतच्या कृत्यान 2016 वळ 25 म्हज्या मगाच्यानो ह्या शुक्राचो दीस एक जण एकले आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी. दैर सांडी नासतना माग्या. काळा नासतना माग्या. काळा नासतना माग्या. म्हज्या मगाच्यानो म्हाका उडास आसा. सकाळीच्या वेळार तुमकां टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 80 वर्साचे भयणीन जिवितान दिले टेस्टमनी. ब्रदर म्हाका 7 जाणां भुरगीं आसले. आमी एक गरीब कुटुंबांतले कश्टाचे जिवीत आमचे आसले जाल्यार आमचे हातेर जावन आसले कोंत. आमचे हातेर कोंत तेन्ना बायबल वर्ड्स आमकां रिपीट करूंक कळीत नासले. इवन बायबल वर्ड्स आमकां शिकोवंक ना. हे अनपड जावन आसले आपूण जाल्यार आमकां पुर्वजांनी शिकयले मागणे नमान मोरये कुरपेन भरलेले. म्हज्या मोगाचे ते एक मागण्या द्वारी ही भयण म्हणटकी 7 जाणां भुरगीं आज विंगड देशांत आसात. 7 कंट्री हांव भोंवून येयला. आज म्हजी प्राय 80+ जाल्यार येसू मागणे म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितान एक आदारा पावले. येसू मागणे म्हज्या भुरग्याच्या जिवितान हे फुडारा पावले. मागतालो हर एक लोक घेता. मागता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू देवा मानता तशें माग्या. देवाक मानता तशें देवान मेचवच्या बरी माग्या. आमचे भितर कितें कापाटपण आसा मोसोर आसा आमचे दिरव्या ते आमचे काळीज हुंदवून आसा ह्या सकाळचेर सगळे सांडया. कित्याक म्हळ्यार मागतालो हर एक लोक घेता. म्हज्या त्या खातीर उतार म्हणटा दंतच्या कृत्यान 2016 वळ 25 अशें म्हणटा की सुमार मोदयान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान कान दिवन ताका आयकतले. वर्स 26 तेदवा एकसपणाचे कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदेसाळ्याची बुन्याद हाल्ली. तक्षण दारवाटे सकट उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांकळ्यो तुटून पडल्यो. कित्याक मोदयान राती पावल आनी सिलास मागणे करताले. पावल आनी सिलास ही भयण म्हणाली म्हजी 7 जाणां भुरगीं आमकां आलानशी आस्त आसली. म्हजो घोव कुली काम आसूं आमी जायते कश्टांनी आसली जाल्यार म्हजी 7 जाणां भुरगीं आज उंचल्या जाग्यार पावला. 7 जाणां भुरग्यांक आमी शिकाप दिले त्या दळा.
7 जाणां भुरगीं 7 कंट्रेन देवान तांकां होऊन पावयले कित्याक ओन्ली म्हजे आनी म्हज्या गांवाचे मागणे म्हजो घोव एकदम सादो म्हजो घोव एकदम बरो हर एका दिसा आमी हर एका सांजेच्या वेळा 7 जाणां भुरग्यांक घेवन म्हजो घोव आनी हांव हर एका दिसा 1 घंटो मागणे सांजेचे आमरी आमी करताली मागणे आमच्या आदारा पावले मागणे आमच्या भुरग्याची बुन्याद थीर करूंक लागले त्या केदीच चिंती नाकात कश्ट दूख प्रॉब्लेम्स इरारे आमच्या जिवितांत आसाच म्हज्या मोगाचेर कश्ट आयिल्ल्या द्वारे सिलास आनी पावलान बंद सोडय म्हण मागला की ना ही कळीत ना ताणें मागणे केले आनी देवा अर्घा दिवन स्तुती करीत रावली हांगा म्हणटा की उतार बोवा पुरवेन सुमार मोतयान ते पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले हर एक कश्टांत तितले व्हडले देणे देवान तांकां दिल्ले म्हज्या मोगाचे त्या देण्यान धांवनी ती देवाक स्तुती करनासता ती कश्टाच्या वेळा देवाक स्तुती करता आसता कश्ट आनी बेसांवां दोनी आमचे जिवीत आमी अनुभव करचे न्हय की ओन्ली म्हाका बेसांवां जाय म्हाका बरेपण जाय म्हजी पिडा बरी जायची म्हजी दुबळी ना कश्ट येवनूच आसतात तशेंच बरेपण येता परतून कश्ट येता लाजरस मेलो जेजू जिवंत उठयले परतून तो मेलोस त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर कितेंय खंयचीय पिडा आसूं दी येता परतून वेता लेकिन आमकां हो संवसार एक ना एक दीस आमकां सोडूंक आसा त्या खातीर पेद्रू आनी सिलास मागणे करता पाऊल आनी सिलास मागणे करता आसतना म्हज्या मोगाचेर त्या सुवात वरती एक बोईंग कंपनी जाली ह्या सकाळच्या वेळा आमी जणकली घेवया उतार जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 जॉबाच्या पुस्तकान 42 22 वर्स 2 इसाया प्रवादी पुस्तकान 45 वर्स 2 आनी 3 आनी एक मागणे तुमकां उडास जांफ्रो उगडास दवर ये अवकारी मोरये तुमकां कळीत आसा मागणे सांगा ते म्हणून वाचया आमी कित्याक म्हळ्यार मागणे आमकां ह्या शुक्राचे आधार दिता मागणे आमकां बळ दिता मागणे आमकां सकत दिता जांफ्रो फ्रस्ट्रेट जाले तूं जांफ्रो आयचो दीस कसो काडचो म्हूण तो कळीत ना जांफ्रो एकदम देदोस्पद जावन गेले तुज्या जिवितान कश्टा वयर कश्ट आयला तुका कोणीय बुडयला तो कोणें अन्याय केला कोणी तुजो फायदो उखला कोणी तुका हर एक दिसा ब्लेम करते आसात उडास दवर आज तीस मोगाळ माय आमची ही कुटा म्हणटा की त्या मायेन आमच्या भुरग्याक मागून धाडले कित्याक हर एक दिसा मोरी माय जेजू लागीं मागताली आमच्या कुटुंबा खातीर आज म्हजे भुरगे 7 कंट्रीन 7 जाग्यार आसा 7 वता हांव आनी म्हजो घोव वचून आयल्या आमी देवान दिल्ले आमकां व्हरते भाग जावन आसा वय म्हज्या मोगाचेर ह्या शुक्राच्या दिसा आमी मागूंक सुरू करया आनी म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो हांव लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिल्ली आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांवचो सर्वेस्पर म्हूण तुका कळी जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलो उगडास दवर ही अवकारी मोरये तुजी मजत मागलो तुजो आसरो सोदलो वा तुजे ते विनवणी केल्लो केदीकच उपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशीन येता ये अवकारीचे अवकारी म्हजे माई तुजे समोर हांव येता तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता ये देवाचे पुताचे माई म्हज्या विनवणेची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुळटीन म्हाका आयक आनी जाप दी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्लॅम द सेव and thank for this Jesus भगवती मरिये देवाची माये हांव आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार एक घडी आमचे दोळे आमी धप्प्या प्रोटेक्शना खातीर साम 121 मागच्या पयले ह्या वेळा मागया आज प्रोटेक्शना खातीर संरक्षणा खातीर प्रत्येक तरा देव आमचो राखून दर जावन आसा मोगाळा बापा तुका सकाळच्यो अर्घ्या दिता बापा तुका वाकणटा बापा तुका दिनवासता बापा बापा तूं विस्वासी तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय किदीच तुझ्या भुरग्यांक सांगच्यात असलो सोडच्यात असलो देव तू न्हयसो न्हय
वय बाप्पा सगळो ब्रेस्तराचो दीस राखलय सगळी रात तुवें राखून उलय हो शुक्राचो सकाळचो वेळ तूं आमकां राखते आसय सांबाळते आसय मोगाळा बापा हो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता बापा बापा खंय तावन येता आमकां आदार तुजे तावन मात्र येता आमकां आदार वय बापा तूं जावन आसा आमचो राखणो रातचो निदानय दिसाक जमेनय तुझ्या भुरग्यांची ती काळजी काडून आसाय तुझ्या भुरग्यांची तूं दया दाखोवन आसाय तुझ्या भुरग्यांचो तूं मोग करन आसाय बापा तुझ्या व्हड उपकारा खातीर काळजाचो अर्घ दिता आसतना ह्या दीस आमच्या मुखल्यान वेतलो देव तूं जावन आसाय सगळो पर्वत या दोंगर समतोल करतलो देव जावन आसाय काश्यांच्या दोरांची पूड करताय लोकडाच्या आडमे मोडून उडयताय जे कितें आमचेर येवचेर आसा ते सगळें आमचें तूं नापयसकन आमकां राखून सांबाळ तुझ्या दैवी सत्यान भर तुझ्या ध्यानांनी तूं आमकां भरतलो देव म्हणून काळजा तुका अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता कित्याक तूं विश्वासी जावन आसाय आमेन दोनी हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपया प्रोटेक्शना खातीर सगळे साम 121 सगळे उसानी कर म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भाई भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें एक सेंटेंस आमी वाचच्या म्हज्या मोगाचें मार्क चॅप्टर 1 वर्स 40 and 41 सगळे सांगाता म्हणून उसारूंक जाय जेजू एक कोडकाराक नितळ करता सगळे सांगता म्हणया एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून आशे पारती लागलो तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून ताचे सुरसुरे भोगले ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोण म्हणले हांव कुशी व्हरता नितळ जा हांव कुशी व्हरता नितळ जा म्हज्या मोगाचें जेजू लागीं आयिल्लो कोडकार इतलेंच म्हणूंक लागलो तुका कुशी आसा वयसल्यार तुका कुशी आसा वयसला तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता कित्याक आतां वाचले तुमी जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 त्या खातीर हे तिनूय सेंटेन्स आमी एक केल्ले जॉब 42 वर्स 2 आयजाया 45 वर्स 2 and 3 कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय तूं आमचो देव आनी तुका सगळें कळीत आसा दुसरें तूं आमचो देव तूं आमच्या मुखल्यान वताय दोंगर समतोल करते काश्यांतरची पूड करते आनी मात्र न्ही की गुपित दिरवी तूं आमकां दिताय लिपोवन दवरली संपत्ती तूं आमकां दिताय उतराचे भरोसो दवरा हे 7 भुरग्यांची आवय बापून म्हणलें उतार घे आमकां व्हडली मागणी कळीत नातलें खंयचे येस मागणे उडा आसतवर ये अवकारीचे मोरये तुजी मसत मागलो तुजो आसरो सोदून आयलेलो कोणूच निराश जावंक ना उडा आसतवर माई तुवें आमचे खातीर मागूंक जाय तांचे खालते मागणे हे दुबळे मागणे आज आमकां म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट एकली म्हणटाली म्हाका ब्रदर 4 बुक वर्ड ऑफ गॉड बरयला ब्रदर 4 बुक वर्ड ऑफ गॉड हर एका दिसा 2 घंटे स्पेंड करता देवाची उतार बरोवंक सडनली कितें म्हज्या मुतींत येयलें आनी सर जायत बाय आमी मागणें करया ब्रदर मागणें करचे पयलें म्हज्या खातीर मागूंक जाय तुवें कितें बाय ब्रदर प्लीज म्हज्या पुता खातीर माग जायत बाय आमी दोगांय जाणां मागणें केलें सडनली म्हणलें कितले बायबलाची वर्ड्स तुवें बरयले बाय 4 बूक यस तुज्या सुनेक तुवें बक्षिलाय गी ना ब्रदर ताचें नांव म्हज्या मुखार काडी नाका बाय कितें फायदो जाले देवचित्र जिवे देवचित्र क्रियात्मक देवचित्र बदलिता म्हज्या मोगाचें न्हू हे वाचून जर आमचें मन आमचें काळीज भितरल्यान बदला ना जावं फॉर 5 बूक आमी बरयला री कितें तर फरक आसा की आज बदलाची भितरल्यान बदलाची कित्याक ह्या भयणीन म्हणलें की कित्याक 7 भुरग्यांचे आवय म्हणलें की आज आमी मागणे उगडा आसतवर यावकारी मोरये तुजी मजत मागलेलो तुजो आसरो सोदलेलो वा तुजे ते विनवणी केल्लो केदीकच उपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना
फाटी गेल्लो ना कित्याक हर एक दिसा त्या कुर्साच्या मुळात ती मोगाळ आवय हर एकला मनशा खातीर मागता पण दुबळे मागणे हे भावार्थाचे मागणे हे भरोशाचे मागणे म्हज्या मगाचे न्हू त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां उतार म्हणटा की सिराक चॅप्टर 2 वर्स 9 त्या सुवाते पळयल्यार आदल्या पिळगेचे नदर लया इकडे वाचचे आमी सिराक चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10 त्या सुवातेर आसा आदल्या पिळगेचे नदर लया इकडे वाचचे आमी आदल्या पिळगेचे नदर लया आणि पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश लागी 7 भुरग्यांची आवय सॉरी 7 भुरग्यांची आवय आनी बापाय ती निराश जालीत की ना आयच्या तारखेर म्हज्या मोगाचे न्हू कितले निराश जाता कित्याक म्हणल्यार आज आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताचे पूर्ण भरोसा दवरला की Acts of Apostles chapter 16 verse 31 म्हणटा की धम्मच्या कृत्यान अविश्वास 16 ओळ 30 आणि 1 आमकां अशें म्हणटा की इकडे वाचचे आमी Acts of Apostles chapter 16 verse 31 आमकां उतार अशें म्हणटा की ताणी म्हळे सोम्या जेजूचे क्रिस्ताचे भरोसा दवरा तोळ तू बचाव जातलो सोम्या जेजू क्रिस्ताचे भरोसा दवर तोळ तू बचाव जातलो आणि तुझे घराणे बचाव जातले आज आम्ही म्हज्या मोगाचे इतले मागता हांव बचाव जाताय ना की म्हणल्यार आमकां टेन्शन आमकांच कळीत ना आज म्हजे घराणे बचाव जाला गे जाता आसा गे आज तुमी जेजू क्रिस्ताचे पातयेने दवरया ही 7 भुरग्यांची आवय म्हणा लागली गे आमी एक खालत्या दुबळे मागणे केल्ले आज आमची भुरगीं 7 कंट्रीर आसा 7 जाग्यार आसा मात्र 7 जाग्यार ती रासलोन आसा हांव आनी म्हजो घोव 7 देशान भोंवन येयल्या देवान आमकां दिल्ले भाग त्या खातीर पळया साम 128 वर्स 11ची ओळ आमकां अशें म्हणटा कीर्तनांत 128 11ची ओळ आमकां अशें म्हणटा की आनी तुज्या भुरग्याक तुका फौज जातले तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्याक पळोवंक तुका फौज जातले तुझ्या भुरग्यांचे सगळे सुख तू अनुभव करू शकतले या बहिणीर म्हणले गडीत जावन आसा ब्रदर प्रत्येक जण मुसको घालतो तो सिंपल मनीस दुबळो जाल्यार म्हज्या घोवान म्हज्या भुरग्याक व्हडली ग्रेस काय दिला ते कितें जाणाय 7 वरां सांजेर जावन 8 वरां पर्यंत 1 घंटो भुरग्याक सांगाता बसून खंय आसणारी एक दीस म्हज्या घोवान भुरग्याक तो सेपरेट नातलो एक दीस हर एक सांजेर 7 to 8 म्हज्या भुरग्याक सांगाता बसून बाप जालो तो मागणे शिकयतलो मागणे पळया म्हज्या मोगाचे मागणे कितले काम करता त्या खातीर मागणेक निराश जावचे नाका जाय तेवढे म्हणटा आमी इतले मागले देवान कितें दिले ना तुजी खुशी आसता सुम्या ते म्हाका फावो कर उडास दवरा केदळाय म्हणा तो कोडकार म्हणा लागलो की तुजी खुशी आसता तुवें खुशी वेल्यार एक कोड तुज्या नितळोंक जाता तुजी खुशी केदळाय मागा सुम्या तुजी खुशी म्हाका अमेरिका वचपाचे तुजी खुशी आसता तूं म्हाका वाडटा खंय दुबय तुजी खुशी आसता म्हाका वाडटा खंय ही भयण म्हणा लागली म्हज्या मोगाचे 4 बूक बायबल कोटेशन बरयला म्हज्या पुता खातीर म्हाका सुने खातीर न्ही सुनेचे विशय नाकाच नाका म्हाका आयकोंक नाका असले बाय कितें जालें ना ब्रदर ताणें उरलेली उतरां म्हज्या काळजांत ती आसा म्हज्या मनांत ती आसा सासणाक तेजें तोंड पळोवंक ना तर हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की देवाचे उतर जिवे आनी ते क्रियात्मक जावन आसा भाये जर तुज्या सुनेक ते भोगसूंक जायना ते घरा येवन असो पूत मात रावून दी म्हणटाय तुजे घर आसा सगळें आसा एकलोच पूत ते पूत मात जाय सून नाका म्हणटे आज सक्रामेंत तूं कुडके करते आसते न्ही की आनी 4 बूक तुवें बायबल बरोवन ते वाचते आसताय आनी तसो साक्षीदार जावन असो जेसू आज पळोवन आसा न्ही की आज जर तुजे सून रडात जाला म्हजी सासू माय कश्ट दिता आज देव कोणाचे आयकता पयले 4 बूक बरयले देवाचे उतर तुजे की ना तुजे सुनेचे बाये बदलाचे जे कितें जाला वय जावंक ना जावं फुरो तुज्यान भोगसूंक जायना म्हणजे जायते पुटी आमी बायबल वाचता मागण्या वेता आमी इवन मागणी करता सगळे आमचे मागणे पळयतात तुमी ध्यानपर आराधनान बसतात तुमी जावं फुरो नायट विजिलांचो व्हिडिओ आयकतात तुमी सगळे करता बरें
म्हज्या मोगाच्यान इतलेंच मागा, जेजू म्हाका बदली, जेजू म्हाका परिवर्तन कर, जेजू म्हाका नवो कर. म्हज्या मोगाच्यान सगळे जोड हो संवसारांत आमी सगळे जोड घेवन लास्ट वेता आसतना म्हज्या मोगाच्यान आमचो आत्मा उगडयलो वय जाल्यार तातूंत कितें फायदो आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 26 आमकां म्हणटा की मनशान आपलो जीव उगडोवन सगळो संवसार जोडलो म्हूण चिंत्या तर तातूंत कितें फायदो वा आपलो जीव फाटी घेवंक मनशान दुसरे कितें दिव्येत. म्हज्या मोगाच्यान सगळें आसून आमचो आत्मा उगडयलो वय जाल्यार तातूंत कितें फायदो आसा. जावं फुरो आज तुका व्हडलो बंगलो आसा, एक एकर जागो आसा, बरें सिटयेंत आसा हितूं, जावं फुरो गाडी आसा, कार आसा, सगळें आसा, पुता बरें काम आसा, जर सूनच तुका नाका जाल्लें वय जाल्यार हे पुरो कितें उपकाराक पावता. म्हज्या मोगाच्यान जिवितांत अप एंड डावन आसा, वयर आनी सकयल आसा, कश्ट दूख सूख सगळें आसा, सगळें मोगान स्विकार करचें. म्हज्या मोगाच्यान जेजूक होजान्ना म्हणलें, त्याच जेजू कुर्साय ताका म्हणलें, त्याच जेजू कांट्याचो मुकुट सणसिलो, त्याच जेजू जर्मात मारले, त्याच जेजूक म्हज्या मोगाच्यान लोटले, मुठी घाली, म्हज्या मोगाच्यान ताच्या खापरात दुखले, सगळे केले, सगळे जेजून स्विकार कर घेवनागी तोच कालवारीचो पर्वत तो सोडलो. कित्याक म्हज्या आनी तुज्या बादशावे खातीर जिवितांत आयिल्ले आमी स्विकार करया. आज मागण्यांत आमी बदलाचे. आमकां देवीक एक दिसा एक टायम दिवन आसा, हर एक घडी देव आमकां टायम दिता, आमी उगडोच नाका आमचो टायम. आज मागया सम्या म्हाका परिवर्तन कर, सम्या म्हाका परिवर्तन कर, सम्या म्हाका परिवर्तन कर. एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी मागया आयच्या दिसा म्हज्या मोगाच्यान आमचे काळीज, आमचे मोल, आमची जिवी सम्याक दिवया. जे कितें आमकां दुखयला, गश्टिला, वायट केला, अन्याय केला, दुखयला सगळें सोड सुटया आनी इकडे मागया. मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार मागता हांव बापा, आज तुजेर पातयेवन आसा हांव बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज आमकां सुटका आनी सोडवण फावो कर बापा. बापा आज मागता तुजी कृपा आमचेर वतय. सम्या जेजू तुज्या नांवाचेर विश्वास दवरून ह्या सकाळीच्या वेळार आज हांव मागता आसतना तुझे भोवभगवंत अमोलीक रगत आमच्या माथ्याचे कसो पांयची नक्षिप्र्या वळोवंक दी. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, सगळ्या बंदकणीत सुटका आनी सोडवण लाभय. जे कितें आमचेर आयला ते आमकां सोड नसुद्या. सकाळीच्या वेळार कोणाच्या ऑपरेशन आसा, कोणी आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोणाक हार्ट अटॅक आयला, कोणाक एक सायड आर मारला, कोणी पिड्यान वळवळटे आसा, कोणी दुखा गळयते आसा, कोणी आज कष्टात आसा. सम्या जेजू ह्या जाणकल्या भाव भयणीचेर आज तुज्या नांवान मागता. आज कोणाचे डायलिसीस आसा, कोणाक किमो आसा, हे जाणकल्या जिवी तुज्या हातान दिता. सम्या तांकां राखोवन व्हर, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. सगळ्या बंदकणीत सगळ्या बंदडात काळोखाच्या पदवेत अंधकाराच्या सत्तेत सगळ्या वायट पदवेत तांकां सोडय. जेजू तुज्या नांवान आज मागता आसतना शुक्र असो, दीस जाणकलो असो, आशीर्वाद असो, बेसो असो, कृपेन भरलो जावं दी म्हणून तुझ्याला परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यान आज तुमी आमचे तर मागूंक जाय. आज तावन शुक्रार, शनिवार, आयतार 3 दीस युथाचे एक वर्तेक रिट्रीट चलोवन आसा. तुमच्या मागण्यात वरी जणकले तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरून दी. तरणाट्यात एक वर्तेक उर्बा आसा, तशेंच जायते हांव उबे रडटात, म्हजो पूत समाना, म्हजी दुजा कांयच भियानाका. विश्वासान सदांच आमी मागया आमची भुरगीं जेजूच्या मोगा लागीं एक जावन रावताली. म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसांनी तुमी आयचे दिसा मागूंक जाय. तरणाट्या खातीर तरणाट्याची रिट्रीट चलोवन आसा. शुक्रार, आज, शनिवार, आयतार ह्या 3 दिसा तुमच्या मोठव्या मागण्यान तुमी उडास करूंक जाय. तशेंच विनालय रेसिडेन्सी रिट्रीट ऑक्टोबराच्या 17, 17, 18, 19 म्हज्या मोगाच्यान हांगा नंबर घाला. वेगीचे बेगी तुमी रजिस्ट्रेशन करा आनी दैवी सकत अनुभव करा. ही रिट्रीट पेकोणीची रिट्रीट जावन आसा. पेकोणीची गरज कोण आसा हे रिट्रीट भाग घेया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. मागया ह्या दिसांनी विशेष रितीन आमी हर एक संवसारांतल्या पिडेस्त भाव भयणी कितलो पिडेन आसा तांच्या खातीर मागया. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसव आनी कृपेन भरूं दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सुविनी म्हणली बहीण बॉम्बे तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा हांव गुरुवार आसली आनी त्या वेळार म्हजी डिलिव्हरी सेफ रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत कांयच अडकळ नासतना म्हज्या गर्भांत आशिल्ल्या भुरग्याक आनी म्हाका ह्या 9 म्हयन्यांनी राख देवा म्हणून येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं कळनासतना हांव मागून आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मरेफात म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावन हांवें एका सोबीत भलायकेवंत चेरक्या भुरग्याक जल्म दिला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणे कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका म्हजी 3rd रावंड इंटरव्यू आशिल्ली आनी त्या इंटरव्यूंत हांव पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हीं जावन आसात. साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1. हीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासलो. मात्र सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका तांचे इंटरव्यूआंतावन कॉल आयला आनी म्हाका ऑफर लेटरी फावो जाला आनी तांणी म्हाका सिलेक्टेड म्हणून सांगलां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 2. सर्वेस्पर म्हजें काडाप, म्हजें कोठें, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें काडाप, हांव ताका शरणा येतां, म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजें बुरूस. प्रेज द लॉर्ड. हन्ना प्रिया म्हणली बयन बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 6 वर्सां तावन हांवें एका इस्कॉलांत काम करनासा आनी म्हाका थंयसर परमनंट जॉब जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 9 वर्स 9. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मरेफात म्हाका थंयसर परमनंट जॉब जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोरेक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. मायकल रॉड्रिक्स म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव गर्भांचें कार्य जावन आशिल्लें आनी हांव गर्भांचे वेळार म्हजें काम मस्त रावून आशिल्लें. कितलें केल्यार तें घर पुरा जायनातलें. तवळ हांव कंगाल जाल्लो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासलो. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हजे सर्व अडकळ्यो पयस कर देवा म्हणून देवाक उलो मान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें गर्भांचें काम बऱ्या रितीन जावन म्हजें घरांत तकलाचें कार्य बऱ्या रितीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्यां धाकट्यांचे मागणें तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं खाण दिताय.